जेजू आमचो सोरवणा येतलो केन्ना पयशा ताटा जेजू आमचो सोरवणा येतलो केन्ना पयशा ताटा दुबळ्यांक आमकां सोडवणेची कोयद्याक आमकां मेकळिकेची दुखेस्ताल्यांक संतोसाची परगट करूंक खबर बरी जेजू आमचो सोरवणा येतलो केन्ना पयशा ताटा जेजू आमचो सोरवणा येतलो केन्ना पयशा ताटा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल बाबा भयणीनो, आयज आमी क्रिस्त येण्याच्या दुसऱ्या सातोल्यांत भितर सरता. आमच्या बावतिज्मांतल्यान आमी जेजूच्या त्रिपेट मिसावांत वांटो घेता. तशेंच समाजान जेजूचे रुपकार जावंक आमकां आपोवणें आसा. हें करूंक आयचो विशय वचात सर्वेस्पराचो मार्ग तयार करात. आमकां आमच्या आनी पेल्याच्या जिवितांत फावो ती तयारी करूंक आपयता. ही कृपा आमकां फावो जावंक ह्या मिसान मागुया. तशेंच हो आयतार आमचे दियोसिजीन शिक्षणाचे प्रेशितायेक भेटयलेलो आसा. शिक्षणाच्या मळार वावर करतल्यांनी बागिवोन फ्रांसीस शावियरा भाशेन उतरांनी आनी कोरण्यांनी जेजूचे गोवाय जावंक मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी सगळी तयारी करता जेजूक आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत जागो दिवंक आनी हें करूंक आमकां आमच्या पातकाचेर झूज मांडची गरज. आनी आयच्या दिसा हेंच झूज आमी फुडें व्हरतना आमी सगळीं चुकलोलीं देवाचीं पाटलावदारां, जेजूचीं पाटलावदारां म्हूण ओळखून घेवया. देवान आमकां विचून काडल्यांत, ह्या संवसारांत आमकां धाडल्यांत, पूण ह्या संवसारांत आमी जायतीं जाणां पातकाक भुल्लीं आसात, भुल्लोलीं आसात. असले आनी दुसरे आमच्या पातकांचे भोगसणें देवा लागीं आनी एकामेका लागीं मागून दूख धरून सगळीं बराबर आमी म्हणुया, हांव पातकी सोरपदविदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोगळ अपराध. ह्या पासत भाग्यत सदांच आंकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदविदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. Somya kakut kut, Somya kakut kut, Somya kakut kut, Somya kakut kut, Krista kakut kut, Krista kakut kut, Krista प्रार्थुया. आमची मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. साबार मागणी घेवन आमी ह्या पवित्र जाग्यार एकठांय जालेली आसा. आमच्या जिविताच्या नवसरणे पासत आमी मागुया. जांचे पासत माग म्हूण आमकां उगडास येता, हांची मागणी घेवन आमी आयलेली आसात, ही सगळीं आमच्या काळजा मनांत हाडुया. सासनाच्या आनी काकलूत सारा देवा, तुज्या पुताक आमी दावी दावी मेळूंक वेता. संवसारी करण्यो आमचे वाटेर आडकोड जायना जावच्याक सोर्गीचे जाणवायेन आमची मनां उजवाडाय. हे परी तो आमकां दिवंक येता त्या सुखाचे वांटेली आमकां कोर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. बारोक प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. जेरुजाल्या, तुज्या दुकांचें तुजें दुकांचें आनी कोंतीचें आंगलें काडून उडय. सदांकाल देवाचे वैभवाची सोबीत न्हेसवण ये. तुका गुटलावंक देवाच्या प्रमाणपणाचो मांत घाल. सासणाक जियेता ताच्या वैभवाचो मुकूट तुज्या माथ्यार घाल. कित्याक मळबा खाल राष्ट्रां आसात तितल्या देव तुजो परजोर दाखोवंक सोदता. कित्याक प्रमाणीकपणान वरवीं शांती आनी भक्तीपणा वरवीं नवरूप हें नांव देव तुका सासणाक दितलो. उठ जेरुजाल्या आनी उंच दोंगरार चडून वच आनी उदेंतीक तुजे दोळे लाय. भोव पवित्र देवाच्या हुकुमान वस्तुतेच्यो आनी उदेंतीच्यो तुज्यो पूत तुवो नव्यान एकटोल्यात त्यो पळय. देवान आपलो उगडास केलो देखून तीं सगळीं आनंदान भरल्यांत. तुका सोडून गेलीं तेन्ना पांयांनी चलून तीं गेलीं आनी दुस्मानान तांकां आंबडून व्हरताले जाल्यारूय तरी आतां देव तांकां राजकुंवरा भाशेन वैभवान परतून हाडटा. दर एक पवित्र आनी सदां तोखतले दोंगर कातरून उडोवचे म्हूण आनी जोण सोबत करच्याक सगळीं फागलकीं भरून हाडचीं म्हूण देवान फर्मायलां. हे परी देवाचे मोहिमेचे पोरजलान इस्रायल भिरांती विणें चलूंक पावतलो आनी देवाच्या हुकुमान सगळीं रानां आनी परमळीत झाडां इस्रायलाक आपली सावळी दितली. कित्याक देव आपले काकळुतीन आनी प्रमाणीकपण फांकून आपले मोहिमेच्या पोरजलान खुशालकायेन इस्रायलाक वाट दाखयतलो. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब गावून जातलो. आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केलीं. सगळीं म्हणया. आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केलीं. सियोनाच्या गुलामांक सोरेस्परान परतून हाडलें तेन्ना आमकां पयलें तें सपनशें दिसलें. तेन्ना खुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंठांतलीं एकसारकीं सुटलीं गितां. जबाब. आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केलीं. ऑन बावडती लेगून म्हणूंक लागले, कसलीं कसलीं अजापां सोरेस्परान तांचे खातीर केलीं ना? होय, व्हड व्हड अजापां सोरेस्परान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां संतोशान मुरगटलीं. जबाब. आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केलीं. जशें नेबागान उदकाचेर लोट व्हांवता तशें आमचे गुलामांक परतून हाड सर्वेस्परा. रोडण्यान दुकांनी गोमतात तीं गायनां गावन करतात लुवणी. जबाब. आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केलीं. वेता वेता दुकान बरीत चलून हातान घेवन ओमचीं भी येता येता गितां गावन आयलीं माथ्यार मारून कोणसाचे बोरे. जबाब. आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केलीं. बागिवोन पावलून फिलिपकारान बरयलोले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, हांव तुमचे पासत प्रार्थना करता तितले पावटी खुशालकायेन तें करता, कित्याक तुमी शुभ वर्तमान आयकलें त्या दिसा थावन तें आयज पर्यंत तें परगटूंक तुमी म्हाका आदार दिला. जाणें तुमचे मदें हो बरो वावर सुरू केला तोच क्रिस्ता जेजूचो दीस ये पर्यंत हो वावर शांती पावयतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा. जेजू क्रिस्ताच्याच काळजान तुमचो सगल्यांचो हांव कितलो मोग करता ताचो गवाय देव. अदीक श्रेश्ठ तें तुमी सदांच विचून काडूंक तुमचो मोग अदीक आनी अदीक वाडूं म्हूण आनी तुमची जाणवाय आनी ओलोक खोल जावं म्हूण हांव मागतां. हे परी निर्मळ आनी निरपराधी जावन क्रिस्ताच्या दिसाक तुमी तयार आसतल्यात तेन्ना जेजू क्रिस्त आमचे सवें उत्पन्न करता त्या प्रमाणीकपणाच्या फळांनी देवाचे मोहिमेक आनी वाखाणीक तुमी बरोवन येतल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पराचो मार्ग तयार करात, ताच्यो वाटो नीत करात आनी आखे मनशाकूळ देवाचें तारण पळयतलें. सर्वेस्पराक जय. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोव्या. तिबेर सिजराच्या राजवडकीच्या 15व्या वर्सा पोन्स पिलात जुदयाच्या राजपाल आसतना, एरोद गालियाच्या उपराजा आसतना, ताचो भाव फिलीप इतुरिया आनी त्राकोनीत प्रांतांचो उपराजा आनी लिजानिया आबिलिनेचो उपराजा आसतना, अनास आनी कायफास परोम यादीक आसले तेन्ना जुआंवांक जाकारियाच्या पुताक अरुण्यान सर्वेस्पराचें उतर पावलें. जोर्दना लागसार गांवां गांवांनी वचून पातकांचें भोगसणें मेळचे खातीर जिवीत बदलणेचें स्नान पुरगटीत तो भोंवलो. इजायस प्रभुच्या पुस्तकार बरयल्लें आसा ते प्रमाणे हें जालें. तें अशें, तो अरण्यान आरोडटल्याचो ताळो, सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात. दोक एक फाळकें बरोवन येतलें, दर एक दोंगोर आनी पर्वत सकयल पडटलो, वांकडे तिंकडे मारोग नीट जातले आनी गुंड्या फातरांचे आसात ते सुरसुरीत जातले आनी तांकां आनी आख्खें मनशाकूळ देवाचें थारोवन पळयतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज क्रिस्त येण्याचो काळाचो दुसरो आयतार आनी ह्या आदवेंताक दर एक आदवेंताचो आयतार आमकां जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक तयार जावंक आमकां उलो आनी आपोवणें. ह्या नियाळाक एक घडणी घडलोली म्हाका याद आयली. एक म्हजो इश्ट जो बोटीचेर शिपार वावर करतालो, सीमॅन, तो एक दीस एका गांवांत ताची बोट धोक्यार पावन पोर्टांतल्यान ते भायर सरले आनी तो आपले केंस कातरूंक गेलो. थंय भितर सरल्यार बरें सगळें बरे भाशेन मांडलोलें सलून ताका दिश्टी पडलें आनी ताका उमेद कशी आयली, हांव बरें आयज हेअरस्टायल करून हांव परत वेतलो. भितर सरल्यार बरे व्हड व्हड आरशे. भितर सरून ताणें बार्बेरा लागीं उलोवंक सुरू केलें. बार्बेराक ह्या म्हज्या इश्टाची भाशा समजना, इंग्लीश पासून समजना. ताचें फकत एकूच उतर, सी, ओय, इतलेंच तो म्हणटालो. कितेंय विचारलें सी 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 अशें करून हो म्हजो इश्ट मातसो घाबरलो. पूण ताणें म्हणलें, आरसो आसा, कितेंय वांकडें गेलें जाल्यार हांव ताका सांगतलो. बार्बेरीन वचून तो आपल्या सिटाचेर बसलो आनी त्या बार्बेरान ताका ताचें सीट गुणायलें, दुसरे वाटेन गुणायलें. घडये बार्बेराकूय जाय आसलें आसतलें, हाका आनी कांय कोडो ना जावंक, आनी गुणायलें. आनी थंय ते वाटेन आसली टीव्ही आनी त्या टीव्हीचेर सॉकर मॅच चलताली, फुटबॉल मॅच. आनी हो म्हजो इश्ट फुटबॉलाक पिसो, विसरलो आपूण खंय बसला, आपणाक कितें जाता, विसरलो. गेम पळोवंक लागलो आनी बार्बेरान सी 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 म्हणून ताका म्हणलें, जालें सी. आरशांत पळयल्यार थोटाकलो, आपणाकूच विसरूंक तो आपणाकूच ओळखूंक तो विसरलो. हें तुवें कितें केलें? बार्बेराक ताचे लागीं विचारून ताका एकूच जबाब मेवलो, सी. अशेंच आमचें जिवीत मोगाच्या भावा भयणीनो. ह्या संवसारांत आमी येवन आमी भुलतांव, जें संवसार आमकां दाखयता हाका आमी भुलतांव. We get distracted आनी आमचो आकार, आमच्या आत्म्याचो आकार कितें जाता हें जायते पावटी ओळखूंक आनी तें सांबाळूंक आमी फाटीं उरता. आनी एक काळ येता जेन्ना आमचें आत्मीक जिवीत ओळखूंक पासून आमी विसरता. आनी आयज ह्या आदवेंताच्या काळार आनी हो पवित्रतायेन भरलेलो जागो आमकां सांगता, परत ये, जेजूक तुजें जिवीत उक्तें कर. आनी ह्याच खातीर ओरोण्यांत एक ताळो आसा, ज्या ताळ्याक देवाचें उतर फावो जालें. हें आयज आमी शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां. आनी हो ताळो आमकां सांगता, मारोग तयार कर. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी सगळीं तयारेंत आसा. आनी संवसार घडये आमकां आठवेच तरेची डिस्ट्रेक्शन फिल्ड आमकां तयारी करूंक आमकां आपयता. क्रिसमस ब्लास्ट आनी कितें आनी कितें, एवरीथींग विदावट क्रायस्ट. तेन्ना प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी ओरोण्यांत वेची गरज. ओरोण्यांत कित्याक? Why desert? Because desert is a place which has no distractions. तूं आनी तुजें चिंतप आनी तुजो देव. आनी हेंच मोगाच्या भावभयणीनो जावन आसा आमचें जिवीत. आनी जेन्ना आमी ओळखूंक पावतले हांव म्हज्या जिविताचो अर्थ कितें, म्हज्या आत्म्याचो अर्थ कितें, तेन्ना आमी बेगोबेग मारोग तयार करतले हांव. कित्याक जेजूची कृपा, जेजूची शांती सगळ्या मदें आमचे मदें आसा. आमच्या जिविताच्या खंयच्याय परिस्थितींत आमी आसो, जेजूक स्विकार कर आनी म्हजें जिवीत नवें कर. हेंच मोगाच्या भाव भयणीनो भाग्यवंत फ्रांसीस शाव्येरान केलें. भाग्यवंत फ्रांसीस शाव्येर ताकाय वेगळींच सपनां आसलीं. तोय वेगळोच एक मार्ग तयार करतालो आपल्या जिविताक. पूण जेन्ना जेजूची उतरां भाग्यवंत इनासाच्या तोंडांतल्यान ताका फावो जातात तेन्ना ताचो मार्ग वेगळोच जाता. तयारी न्हय आपली, पूण तयारी जेजूची तो करूंक पावता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी कशी तयारी करतले हांव काय? आमी कसलो मार्ग तयार करतले हांव काय? आनी ह्या मार्गाक आमकां उजवाड कोण दितलो? देवाचें उतर. आनी ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जो जाय तो वावर देवाच्या उतरा सोबें आमच्या गोराब्यांनी चलता तो सांबाळून दवरात. देवाचें उतर वाचात, जावं तेर्साच्या मागण्यांत, जावं तुज्या खासगी जिविताच्या थोड्या घडितांनी देवाचें उतर तुज्या जिवितांतलें पयस दवरिनाकात. कित्याक तो जावन आसा मार्ग. It is the way for us to Jesus, to God. दुसरी वस्त मोगाच्या भाव भयणीनो जी आमी आयज आपणावया ती म्हणल्यार आयज जाय तो विसर पडलेलो आसा कुमसाराच्या साक्रामेंताचेर. म्हणजे पळोवंक आरशांत म्हाकाच हांव खंय पावलां, where have I reached in my life. कुमसाराचो साक्रामेंत आमकां खालते कोत्ता, आमकां दिंबेर उडयता आनी आमकां सांगता मार्ग तयार कर. आनी मार्ग तयार करूंक ज्यो आडखळी आमच्या जिवितांतल्यान, पातकांतल्यान आमी आमच्या जिवितांत, आमच्या आत्मीक जिवितांत घातल्यात ह्यो आमी काडूंक गरजेचें. आनी ह्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो, नातालांचो काळ येवचे आदीं एक बरें, एक जिविताचें कुमसार करात. कुमसारांत फटयनात, कित्याक कुमसारांत तूं आनी न्हयच फकत तो पाद्री, पूण जेजू आपलें रूप एका यादनिकांतल्यान दिता. तर एक बरें कुमसार, कितलीं वर्सां जाय ती आमची बाबा भयणां, कितलीं वर्सां कुमसार जायनासतना आसात. घडये जायत्या जाणांक अशें मन भितर सरलेलें आसा, हांवें कितें केलां, loss of the sense of sin. परत येवया, एक बरें कुमसार ह्या काळांत करुया. आनी तेन्ना की मोगाच्या भाव भयणीनो, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमचो मार्ग आमकां फकत देवा सरशीं पावयतलो आनी खंयच पावयचो ना. आनी आमी खंयच दुसऱ्या जाग्यांनी पावना जावच्याक आमकां हे दोन वस्तू ज्यो ह्या नियाळांतल्यान तुमकां सुचल्यात, देवाचें उतर आनी एक बरें कुमसार, हें करिनासतना रावनाकात. मारोग आपशींच तुमच्या मुखार आसतलो आनी ह्या मारोगाच्या, ह्या मार्गाच्या शेवटाक आमकां देव मेळटलो अशें जावं. उबी रावया आनी आमचो बाबार्थ उच्चारून सगळीं बाराबर आमी म्हणुया. सोत मानता देवाक, सोरपूत पितार बापाक, स्वर्गानी प्रितुमीच्या रोजसाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, दुयतां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासनाचें जिवीत. आमेन. होच आमचो बाबार्थ जियोवंक आनी बरो मारोग जेजूक आमच्या काळजांनी करूंक देवाच्या आदाराची आमकां गरज, तर आमची मागणी देवाक आमी सांगुया. आमच्या धर्मीक फुडारांनी आपले जिविताचे चालींतल्यान पोरजेक नमुने जावन देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. शिक्षणीक मळार वावुरतल्यांनी देव जाणवायेन भुरग्यांची आकारणी करूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. भुरग्यांच्या बऱ्या फुडारा आड वावुरतल्यांचेर आनी कायद्यांचेर आमी आमचो निशेध मारूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमी समेस्तांनी बागियोन फ्रांसीस जावियराची देख घेवन आमचे बरे वागणूंतल्यान संवसारांत जेजू दुसऱ्यांक दिवंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. मोगाड बापा, तुजे मुखार आमच्यो गरजो आमी मांडल्यात, पूण आमच्या उत्मीक जिविताक आनी आमच्या मागण्यांक तूंच जावन आसा आदार. हेंच पातयेवन ह्याच तुजेरूच आमचो विस्वास धरून आमी आमचें जिवीत तुका भेटयता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मातीचे भांगर करूं शकताय तूं एका सुत्रान माती तूं आमचे जिणें भांगर कर पवित्र आत्म्यान दयाळ बापा भक्तीपणा किरकोळ त्या जिविताचें तुका वोगता आमचें वरदान दयाळ बापा भक्तीपणा किरकोळ त्या जिविताचें तुका वोगता आमचें वरदान तुजो पूत जिवो जेजू अमोलीक भांगर आमचें आमची जीण बदलून आतां जेजूचें जिवीत जावचें दयाळ बापा भक्तीपणा किरकोळ हलक्या जिविताचें तुका वोगता आमचें वरदान दयाळ बापा भक्तीपणा किरकोळ हलक्या जिविताचें तुका वोगता आमचें वरदान. विरावया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. ह्या तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या त्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. दयाळ बापा, खालत्या काळजान ही मागणी आमी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर्व गरजांनी काकलुतीन आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक देन वासुया. वय वशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बसायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. पूण स्वर्गी तुका सोय सोय, पूण स्वर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय. पूण स्वर्गी तुका सोय सोय, पूण स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. सोम्या जेजू आमी होंडो खाताव आनी एकाशिल्ले पियेताव, तितलेच पावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजें मरण परगटाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बैगून बापा, फिलिप्रेरा सिमियो आमच्या गुणी बापा आनी सगल्या यज्ञकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मरण पावल्या सुमिस्तांक तुजें पजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमिस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुआर मोरये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जुजे थिसो पती, भाग्यवंत धर्मदूत, भाग्यवंत फ्रांसीस सावेर आनी सर्व कळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. जेजूची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दुनिया देवाक आमी उलो मारून म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबसकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाश्यान ओतरेकतांव, तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. मोगान एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जिवो जेजू जो आमकां भेटूंक येता ताकाच आमी मार्ग तयार करूंक आयज आपोवणें आमच्या कानार सादलां. ह्या ताच्या जेवणांत वांटो घेतात ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबा भयणीनो, कातोलीक धर्मान जांणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फक्त तांणीच कोमयांव घेवंक घेवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयांव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जांणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. म्हज्या देवा तूं सोर बरो रोसनार म्हजो दोनी कोलो सगल्या काळजाक निजमूख तुजो हांवें सदांच करूंक फावो. म्हज्या देवा तूं सोर बरो रोसनार म्हजो दोनी कोलो सगल्या काळजान निजमूख तुजो हांवें सदांच करूंक फावो. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता. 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 कितलो म्हजो मोगू केलोय म्हाका रोजलोय म्हाका पोसलोय एक एक म्हजो अपराध सोंसलोय एमकोणांतलो म्हाका राखलोय. कितलो म्हजो मोगू केलोय म्हाका रोजलोय म्हाका पोसलोय एक एक म्हजो अपराध सोंसलोय एमकोणांतलो म्हाका राखलोय. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता. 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 रोगतान तुज्या मासान म्हाका पोसताय व्हडा मोगान. म्हजे खातीर कुसार मेलोय सर्गादायची म्हाका केलोय. तुज्या रोगतान तुज्या मासान म्हाका पोसताय व्हडा मोगान. म्हजे खातीर कुसार मेलोय स्वर्गादायची म्हाका केलोय. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता. मोगाल भाव भयणीनो, जिव्या जेजूक आमी ह्या वेळार शोवला. आमच्या काळजांनी तो आयला. आमकां जण एकल्याक कुरपेन तो भरता. दिसा दिसपोटे आडकोळींक फुडो करूंक धीर आनी घोटाय दिता. ओकेपणान ताका आमी दिनवासुया. सगळीं आमी उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पोसणाक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचे जाणवायेन मोल करूंक आनी सर्गीच्या देण्यांक लोबडूंक आमकां शिकय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सगळे आमी बसुया. बाबा भयणीनो, आयज मिसाची भेट समोर फादर रामिरो रुईस ताका आनी सह बलिदानान वांटो घेतल्यांक आमचे दिनवास. तशेंच गायन पंगडाकूय आमचे दिनवास. बाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांच्या दाखोवणेच्या दिसांनी मिसांचो वेळ हे परी सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन जातलें. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार तुमचे दावे वाटेन पेंडोल घातलेलें आसा, थंय तुमी तें करूं येता. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. आयज क्रिस्त येण्याचो दुसरो आयतार. आयच्या दिसा मलयालम भाशेन मीस आसतलें दनपारां 12:15 सिरो मलंकारा रायट. 3:30 मीस समोरपतात आमच्यो कॉलेजीस. तशेंच 5 वरांचेर नागवा बार्देज फिरगोस्कारा मीस समोरपतली. फाल्यां बाग्यो दागवार मारयेचो निश्कोळम गोर समूह ही दोबाजीक परब. देसेंब्राचे 10 तारखेर कार्डिनल ऑस्वल्ड ग्रेशियस दनपारां 12:15 इंग्लीश भाशेन जातल्या मिसाचेर मुखेल येजमानपण चलयतलो. On the 10th of December, Cardinal Oswald Gracias will preside over the 12:15 p.m. Mass in English. शेवटाच्या आशिर्वादाक सगळे आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सोर पोदबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बाग्योन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळी बरोबर. बाग्योन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासा आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. तुज्यो खासगी करचो ह्या वेळार बापाक तूं उबार. आमचे ओत्रेक बाबाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासोट तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाखाणटा. आमेन. तुजो तोर गोटार कोर म्हाका सर्वेस बोरा देवा म्हज्या कुर्बेचो आदार दिवयो तुजो तोर गोटार कोर म्हाका.